2022च्या निवडणुकीक हांवें राजीनामो दिवन भारतीय जनता पक्षांतसून भायर सरलो. त्या वेळार म्हाका तिकेट दिवंक ना इतक्याच केवळ क्षुद्र कारणाचेर न्हय तर तिकेट न दिवपाचें कारण कितें जाल्यार ताका विनेबिलिटी ना हे जेन्ना फुडें आयलें त्या वेळार म्हाका मातसो म्हजो इगो हांव थोडो इगोइस्टीक म्हाका कळटा. पूण विनेबिलिटी ना म्हणजे कितें कितली म्हजी ताकद आसा ही पळोवया म्हणून 17 दीस आसतना म्हाका निर्णय घेवचो पडला आनी हांवें कॉन्टेस्टूय केलें. म्हाका दुसऱ्या पक्षा कडल्यानय ऑफरी आसल्यो पूण भारतीय जनता पक्ष सोडून हांव दुसऱ्या पक्षांत गेलो ना. पूण म्हाका कॉन्टेस्ट करपाक जाय आसलें आनी म्हजी विनेबिलिटी म्हजी कितली आसा सपोर्ट हें पळोवंक जाय आसलें आनी तेतूनसून म्हजें कितें आसा ताकद ही सगळ्यांनी पळयल्ली आसा. आज हांव दुसऱ्या खंयच्या पक्षांत गेल्लो ना हांव पूण भारतीय जनता पक्षानूय ना हें तितलेंच खरें आसा. पूण आजचो क्रुशियल जो वेळ आसा ही राष्ट्रीय हिता संदर्भांतले जाणकारांनी पावल मारूंक जाय आनी म्हणून हांव अपील करतां. ताका घेवन भांडे बुडकुलो म्हणटात ताका बुडकुलो ना हें तशें कांयच ना. हें पळय हांव तुका एक सांगतां तुमी म्हजे मित्र आसात. पॉलिटिक्स इज नॉट माय ब्रेड एंड बटर. राजकारण हे म्हजो पोटा पाणयाचो धंदो न्हय हें सगळ्यांनी लक्षांत दवरचें. पूण त्याच बरोबर एक एज अ प्रुडंट नागरीक हांव ह्या राज्याचो माजी मुख्यमंत्री आसा आनी त्यामुळे माजी मुख्यमंत्र्याक कोणी तरी कितलोय जरी पयस दवरपाचो प्रयत्न केलो किंवा अनावधान जो रावलो सुद्दां आसात जाल्यार एज अ प्रुडंट सिटीजन म्हाका दिसता हांवें म्हजें मत एक्सप्रेस करूंक जाय आनी म्हणून हांव तें एक्सप्रेस करतां. हांव जर वगीर रावलो जाल्यार फाल्यां सकाळीं म्हाका भविश्य काल जो आसा तोय कदाचित आरे तुवें योग्य वेळार उलोवंक ना आमकां तुवें दिशा दिवंक ना अशें म्हजे समर्थक आसतले तांकांय कळूंक जाय आनी म्हजी भुमिका संपूर्ण गोमंतकीयांक लक्षांत येवंक जाय म्हणून म्हाका उलोवचें पडलें. हय हांवें लोकसभा निवडणुकी खातीरूच हांवें ही सांगलेली आसा. हें पळय परत हांव सांगता तेंच वाक्य राजकारण हें म्हजें पोटाचो वेवसाय न्हय आनी म्हजेर दबाव हाडणारो जन्माक येवपाचो आसात. म्हजेर सादेपणान दबाव येवंक शकना. हांव ज्या वेळार भारतीय जनता पक्षाचें काम केल्लें सुरू केल्लें त्या वेळार म्हाका घरांतसून म्हजें घर हें स्टॉंच MGPचें घर थंयसरली यंत्रणा सगळी आमच्या घरांतसून सुरू जाय. हांव तेन्ना जेन्ना BJPचें काम केल्लें न्ही आनी तेन्ना तर हांव भुरगो आसलो सादारण 31-32 वर्सांचो. हांव घर सोडून भायर गेलां आनी घर सोडून भायर रावलो कॉन्टेस्ट केला. ताच्या नंतर आमदार निवडून येवपाक म्हाका 12 वर्सां लागलीं. हांव थंय रावून एक आमची गिरण आसली तेचेर रावी हांव आनी थंय रावून हांव जेन्ना दुसऱ्या फावटी जिखून आयलो तेन्ना हांव सन्मानान घरा गेला. त्यामुळे दबाव बिबाव हे म्हाका लागना. दबाव नेफर. तुम्ही म्हटलें की खंत आसा एक मनान तुमच्या की तुमकां जाय तशें डेव्हलपमेंटाक रिकॉग्नायज करूंक ना किंवा एक्नॉलेजमेंट मेळोंक ना पुराय करता. सो तुमचे जे साथीदार आसले वांगडा तुमी पक्ष बिल्डअप केलो आल्लेकर आतां गव्हर्नर आसा. सो आतां तुमी म्हटलें की इगो स्टीक तुमी. सो तो इगो तुमी त्या टायमार सायडीक केल्ले जाल्यार तुमी सुद्दां आल्लेकर भशेन खंय तरी पक्षाच्या थ्रू व्हडल्या पोझिशनार अशें दिसता आमकां खंत आसा ती ना. खंत निश्चित ना. एक म्हणजे म्हाका जेन्ना कोणें विचारलें तेन्ना हांवें सांगलां की गोवा हेच म्हजें पंढरपूर इथेच म्हाजें पंढरपूर. म्हाका गोंय सोडून दुसऱ्या कडेन वचपाची इच्छा ना. व्हडलीं पदां जरी आसलीं तरी हांव तें घेवपाक ना. हांगासरले गोंयची भाजी भाकर शीतकडी हीच म्हाका प्रिय आसा. हांव हांगा म्हज्या अनेक वेवसायांनी तशेंच म्हजें जें एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट जेचो व्याप बरोच मोठो जाल्लो आसा तें हांव सोडून गोंया भायर वचपाची म्हजी तयारी ना. त्यामुळे अशे प्रपोजल आयले सुद्दां आजूय सुद्दां फुडें आयले
जाल्यार हांव वचचो ना, म्हाका तातूंत इंट्रस्ट ना. तसो राजन बाब जंय बिहार आसा, हिमाचल प्रदेश आसलो, थंय सुद्दां तो मित्र म्हणून हांव पाहुणचार खबरी मारून दीस 2 दीस रावून तसो आयिल्लो आसा. पूण म्हाका तसल्यो गोश्टी फाल्यां सकाळी घर वापसी करपाची तुमकां ऑफर येयली, प्रस्ताव येयलो जाल्यार तुमी तो तुमचो इगो कितें आसा तो सायडीक करून परत प्रवेश करता. हे पळय जर तर ही गजाल जर आयलो जाल्यार हांव कितें करतलो, ना आयलो जाल्यार कितें करतलो, हें उत्तर आज कशें जातलें. कितें येयला आसतलें पक्षाचे उलोवप तुमचे भितर. आतां तानावडे तेंच येयलो, तुमचो बंद दारा आड कितें चर्चा जाल्या आसतली, तें कितें जालां अशें ना, हांवें सांगलें न्ही, ताच्या पलीकडे कांयच ना. म्हजे कडेन ज्यो खबरी जाल्यो त्यो ताणें निवेदन केलें, दोनूय कडेन कशें चल्ललें आसा. हांवूय मनांत म्हणटा अरे हांव काय हेचो वरिश्ठ न्हय आनी हो निवेदन म्हाज्या कडेन कित्याक करता अशें म्हाका सुद्दां दिसलेलें. पूण म्हाका दिसलें की हें सगळें सांगतकीर ताजे कडल्यान कितें तरी प्रस्ताव येतलो म्हणून. तो प्रस्ताव आयलो ना. एकूण परिस्थितीनुसार तुमच्या वेळेचो भाजप आनी आयचो भाजप खूब फरक आसा अशें तुमच्या. हय, मातसो भाजप तसोच आसा, पूण भाजप चलयणारे हांकणारे जे आसात तातूंत तसो फरक आसा, तेची थोडीशी खंतय आसा. पूण जो पक्ष आमी उबो केलो गोंयांत तरी, तो खंय तरी तेचें नुकसान जाल्लेंय पळोवं नजा आमच्यान. म्हणून हांव आज पत्रकार परिशद घेवन म्हजी भुमिका संपूर्ण गोमंतकियां समोर दवरपाचो हांव प्रयत्न करतां. भुमिका स्पश्ट करपाक टायम जावंक अशें दिसूंक ना तुमकां. हे पळय, मदीं तुमी कसले बातमी हाडीत आसले, तो घर वापशी येतलो, आनी कोण ताका परत आनी फेर प्रवेश आसा, आनी कितें हांवूय वाट पळयत बसलो. हां, कितें आतां एखादो ज्या प्रकारचो प्रस्ताव येतलो त्या प्रस्तावाचे भूमिका स्पश्ट केली म्हटल्यार 2 दिसां पयलीं तानावडे मेळ्ळा, तो प्रस्ताव आशिल्लो असं म्हणचें पडलें ना. ताणें भायर वचून सांगलें आपणें प्रस्ताव दिलो आनी हाणें आतां कितें तो निर्णय घेवचो म्हणून दुसऱ्या दिसा. त्यामुळे हांव मातसो बेजार जालो. आनी हय, तानावडी म्हाजो शिश्यच तसो, पूण केन्ना केन्ना शिश्य सुद्दां हे जातात. हय, घातली आसात. डायरेक्ट निमंत्रण येवंक ना तुमी, पूण निमंत्रण स्विकारलें अशें म्हणचें पडलें. निमंत्रण कसलें प्रस्तावाचें ना रे, प्रस्तावूच दिवंक ना जाल्यार स्विकारलें कशें. आतां तुमी कितें म्हटल्यात की बाबा तुमकां प्रस्ताव येवंक ना, पूण तानावडे भायर उरले त्याच्या खातीर आपणाक ही बसका घेवची पडली आनी आपली भुमिका क्लियर करची पडली न्ही. आतां हांव भुमिका जी स्पश्ट करता, क्लियर करता, हे फुडल्या 5 वर्षांत ह्या देशाचें नेतृत्व कणखर हाताच्या हातांत, कणखर मनगटाच्या हातांत, माननीय नरेंद्रजी मोदीजींच्या हातांत फुडल्या 5 वर्सां खातीर रावूंक जाय म्हणून हांव भुमिका स्पश्ट करतां. आनी तेच्या पलीकडे कांय ना. म्हणजे आयज तुमी भाजपचो स्विकार करिना, म्हणजे भायरसून पाठिंबा दिता. हे पळय, ते राजकारणांतले कोण सरकारांत रावून पाठिंबो, कोण सरकारा भायल्यान पाठिंबो, कोण सरकारांत आसून विरोध, ह्यो असल्यो गजाली ज्यो आसात त्यो ना. हांव एक ह्या राज्याचो माजी मुख्यमंत्री, एक जबाबदार नागरीक म्हणून हांव म्हजी भुमिका ह्या लोकसभे खातीर हांव स्पश्ट करतां आनी लोकांक नम्रपणे विनंती करतां की तुमी त्या ग्रहस्थाचे हात बळकट करा. सर, पत्रकारांकूय निवृत्तीचें वय आसता, शिक्षकांकूय निवृत्तीचें वय आसता, सो राजकारणान निवृत्तीचें वय आसचें अशें दिसता तुमकां? हे पळय, निवृत्ती स्पश्ट प्रश्न जर तुमकां विचारतलो जाल्यार पार्सेकर भविष्यात निवडणूक लढयतले काय कितें? हे पळय, हे जर हांवें ताचें उत्तर दिलें न्ही जाल्यार हेडलायन फाल्यां तूं जी मारतलो पळय बातमेन ती आसतली. म्हाका हो विशय ह्या लोकसभा निवडणुकीक आनी जनतेन आपल्या मतांचो ट्रेंड कसो आसचो हे दिवपा खातीर हांवें ही बैठक आपयल्या, पत्रकार परिशद आपयल्या. त्यामुळे तिचो पर्पज म्हाका डिफीट करपाचो ना. प्लीज, हांव परत तुका मेळटा. हांव या आणि म्हजे ताचे कडेन बरे संबंद आसात. म्हजे कडेन ते येवनूय गेल्यात
हांवें भाईच्या विरोधात हांव कांयच उलोवंक ना. म्हाका आज देशाचें भवितव्य म्हणून ही गजाल जावची अशी म्हटल्या. हांवें खंयच्याच विरोधी पक्षाच्या उमेदवाराचेर उलोवंक ना. आनी तुमकां हें सांगता, ह्या इलेक्शनाक भाई म्हजे कडेन येवन गेलो मरे. आतां सदानंदान भायर प्रेसाक सांगलें, ताणें बाबड्यान सांगूंक ना. असोच रातचोच आयिल्लो.